तुमी आयकलां आसतलें जी आमी आयज बातमी तुमच्या मुखार हाडली की गँग रेपान दोन मायनर चलयांचेर रेप केसीन तीग जाणां अटक केल्ली आहा म्हणून. ही घडणूक तुमी पळयता आसतले, हो जो फाटल्यान रेल्वे ट्रॅक आहा आनी हांगा जो स्पॉटार हांगासर डबल ट्रॅकाचें काम चालू आहा, ते भुरगे जे आसा छत्तीसगडाचे, ते हांगासर कामाक लागून खूब दीस जाले हांगा काम करता. आनी जेन्ना मायनर चलयां पयर हांगासर पावली राती कडेन आनी ती चांदोरच्यान कुळ्यां पावली ट्रेनीन आनी ती कुळ्याच्यान आपल्या घरा वचपाक आयिल्ली. सो रात जाल्ल्या कारणान तांकां जेवणाक कांय नाशिल्ल्या कारणान तेंच्यांनी जेन्ना हेंचे कडेन हेल्प मागली, ह्या खोपीन जे भुरगीं कामां आसलेले तेंचे कडेन, आनी तेंच्यांनी तांकां रातचें जेवण दिलें. आनी एक रात जेन्ना फांतोड जाली तेन्ना तेंच्यांनी त्या तिगूय भुरग्यांनी ह्या दोनूय मायनर चलयांचेर एटॅक करून वायट हें काम केल्लें आसा. तेन्ना ही जेन्ना भुरगीं धांवोन जेन्ना रेल्वे स्टेशनार पावली तेन्ना तांणी थंयच्या समजदारी एक दुकानार एक शॉपकिपराक किपराक सांगलें की अशी ही घडणूक जाल्या म्हणून. तेणें जेन्ना सीआरपीएफाक कंप्लेन केली आनी तेज्या उपरांत रेल्वे पुलीस स्टेशन जे वास्को आहा तांणी कुळ्यां पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केली आनी तेज्या उपरांत ह्या तिगूय जाणांक काल राती कडेन कुळ्यां पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले आसा. हे तिगूय छत्तीसगडचे आनी सद्या तांकां मेडिकलाक व्हरोन फुडील तपास जे आहा पुलीस तेंचो चालू आसा. कालूच आमी गांवान आयकलां की हांगासर एक डबल रेप केस जाल्या म्हणून, आनी तुमी एज अ लोकल कुळ्यां गांवचे कितें सांगूंक सोदता ह्या बद्दल? हे बद्दल म्हटल्यार कितें आसा, आतां गोवोरमेंटान जावं पुलिशेन जावं आमच्या लोकलान हे जे भायले कोण येता, हांगा रेल्वे स्टेशन आसा, ट्युरिस्ट स्पॉट, तेन्ना बारीक लक्ष दवरपाचें. कोण टेनंट ती फॉर्मां बरोवन दवरूंक जाय. नवे नवे कोण कोण दिसता, हे केन्ना येता आनी कितें करता म्हणटा तें कांयच कळना. तेन्ना पुलिशेन मातशें वॉच दवरूंक जाय तेजेर. रेल्वे स्टेशन आहा, ते कितें करता आनी ते पळयलें आसा, कोण कितें करता म्हणटा तें कांयच कळना. नांव आमचें कुळेच्या पिड्ड्यार जाता, कुळ्या गांवान म्हणटा, कुळ्या गांवान अशें जालें म्हणून, पूण कोण करता कितें तें ना. आतां कोण येता केन्ना, रेल्वे स्टेशन आसा, ट्युरिस्ट आसा, कोण कोणागेर रावता कितें जाता तें कांयच खबर ना. ताका स्पेशल एक हें दवरचो आनी ते नोट करचें म्हणून हांगा कोण येता भायले, Tenant form भरचे. टेनंट फॉर्म भरून तेंचे सारकें. ह्या आतां आयज धरल्या पळय ते छत्तीसगडचे तिगूय भुरगे रेप केसीन धरले ते. आतां हेचे डबल लायनीचे कितलेशे काम आतां, कितले कॉन्ट्रॅक्टर आसा, कितले लोक येता काय ना. ते कोणूय बाजारान आमी बेश्टे येता, कित्याक नाही हम रेल्वे में काम करता म्हणटा, तो आमकां कशें कळटलें? बाजारान कोणाक कांयच हें जायना न्ही. तेका एक हेंकां पुलिशेक रायट आसता न्ही कितें हें करपाक, बाबा नवो दिसलो जाल्यार तेणें नाल्यार म्हाका दिसता आयडेंटिटी कार्ड तरी हांकां दिवपाक जाय. हय, तेन्ना नाल्यार तांकां रेल्वेच्यांक सगळें आयडेंटिटी कार्ड घालून तांकां तरी गळ्याक हें करूंक जाय. हे रेल्वे कामगार म्हणून. हय, रेल्वे कामगार म्हणून, अमको कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून. नाल्यार अदरवायज तांकां कांयच आयडेंटिटी ना. आयडेंटिटी काय ना न्ही, कशें म्हणून हें? ना, आतां पुलिसांनी सगळ्यांची टेनंट फॉर्म मागचे. टेनंट फॉर्मां मागची, तेणी स्पेशल जाल्यार दोग जाण पुलीस दवरून प्रत्येक घरा घरांनी हें करचें अशें म्हणून. पूण जबाबदारी आसा की कोणागेर रावता तेणी आपले टेनंट फॉर्म दिवं जाय न्ही. जे आसात रे, पूण ते एक एकदां चुकता. ती थोडीं जाणटेलीं आसता, तांकां खबर ना, कितें फॉर्म भरपाक कळना जावं कितें कळना, ताका लागून तेंच्यांनी एक मातशें हें घेतल्यार पुलिसांनी व्हेरीफाय करून हें करपाक जाता. केल्यार जाता न्ही. कुळेंच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.